सो निरंतर आमपर मनुष्य जन्म प्राप्त झाल्यानंतर साधन करून घेऊ का आणि तदनंतर आमचं विल पॉवर आत्मशक्ती म्हणतात ते वाढवून घेऊ का. आज कलियुगांतू पुरा लोकांना एक विकनेस असा म्हणजे आत्मशक्ती ही न थोड लोकांना आत्मशक्ती उणप्रमाणे तदनिमित्त आमकां खंय रियल नाही तर रियल दिसता. आता बेसिकली हे संसार म्हणत निज नाही, हे आम्हीचे करून घेतले की बंधन ते हे कसं पळयता प्रपंच ते निज नाही, आमगेले कसं वस्त आसा ते निज नाही आणि ते निज म्हणटा ते दिसना आमकां. ते अदृश्य रूपान ते पुरा काम करता. आज अदृश्य शक्ती कशी काम करता ते दृश्य लोकांना जायच केवळ जायना. आम पुरा अनुभव आसात दमन कशें आमकां पुरा हात धरला म्हणून आज खंयच्या मनशावर भरवस दवरून बसयात केवळ येना. प्रपंच कोणावर भरवस दवरचें ना आमकां. कोण केन्ना कशें घुंवता म्हणून आमकां कळना. सो ते आत्मशक्ती म्हणटा ते आमी सर्व प्रकार साधन करून घेवन ते वाडोवन घेवका. ताका गुरू मार्गदर्शन आमगेले पित्र आराधना आवसो बापसो आशिर्वाद सर्व लोकांले वेल विश म्हणटा गुड विशस म्हणटा न्ही वेल विशस पुरा तांगेले पुरा आमकां ब्लेसिंग्स जाय पडटा. हें पुरा पुरा करता मागीर आमकां दिसता हें शुन्य म्हणून. शुन्य म्हळ्यार कसं ना म्हूण अशें न्ही, हें अर्थ नाशिल्लें पुरा करता म्हणून. कशें कशें प्रोग्रेस करता तेन्ना दिसता आमकां हें पुरा आमी नुस्तें घेवन बसल्याय म्हणून. मागीर एक स्टेज जाता की हें नोकरी नाका आनी कसं नाका तें नाका खाण नाका असली एक परिस्थिती येता आमकां. म्हळ्यार एक स्टेज येता. ताका म्हणटा ते डिसइंट्रस्टेडनेस ते वैराग्य म्हणटा. तो वैराग्य म्हळ्यार एक्चुअली मस्त लोक कसं करता काय म्हळ्यार पुरा संवसार सोडले गेले हें वैराग्य न्ही. ताका खंय म्हळ्यार ही एक मानसीक स्थिती म्हळ्यार मनांतूच आमकां उरणे तें संवसार हें पुरा भांगर घेवन मनांत उरणे आनी भायल्यान सोडून घेवन मनांत उरलें तें प्रयोजन ना. भायर दवरून घेवन मनांत ना तें बेस्ट. आमगेलें तशें जायना. आमगेले ना जाल्ल्याचे विचार येता तें वैराग्य करून कसं प्राप्त प्रयोजन ना. सो वैराग्य म्हळ्यार मनांत कसले आशा अपेक्षा की डिजायर फॉर पोसेशन तें कसलें आमगे लागीं उरलें. म्हळ्यार हें भौतीक रिक्वायरमेंट कसलें आसा पळय म्हळ्यार कनेक्टेड टू वर्ल्ड कनेक्टेड टू बॉडी तद्यान आमकां पुरा फ्री जावका. सो ही वैराग्य म्हणटा ते संवसार आसून प्राप्त करून घेवका. म्हण ताका वैचवर हें निदर्शन दिताचें कमला फूल उदकांत आसून ताका उदक लागना. तशें आमी संवसार आसून उदक पडटकीर रावना ताजेर पळयलें आसतलें तुमी. तशें संवसार आसून आमी कसं करता म्हळ्यार हाज्यान एफेक्ट जावनी सुख दुख्ख हें पळय आसा पळय एफेक्ट जावनी ताका रियल वैराग्य अशें म्हणटात. सो संवसार आसून आमी साधन करता सोडून वचून न्ही. ताजे पयलीं नाजाल्यार संवसार करता पयलीं विचार करता. संवसार करून घेवन कसं घ्याक दिसलो म्हणून बायल चेडवान सोडून वचचें न्ही मनशान. तें करचे पयलीं विचार करता आशिल्लो. बरें केले नंतर आसून साध्य आसा न्ही. आतां आमी परत साधन कशें संवसार आसून केलें न्ही सोडून वचका म्हणून आवश्यकता ना. जाल्यार गुरू मार्गदर्शन जाय पडटा आमकां. अशें एक स्टेटमेंट आनी रियालिटी फिलॉसॉफी एट द सेम टायम रियालिटी चेंज इज द वे ऑफ लायफ म्हणून. प्रत्येक पळय तुमी चेंज जाता आसता. कितले लोकां पळयले आसतले तुमी तागेलो स्वभाव चेंज जाला. आमी म्हणटा पयलें आशिल्लें तशें ना तो आतां म्हणटा की ना. आतां काल रात्री पावस आयलो सडन पावस आयलो वय की न्ही. सकाळ नाशिल्लो चेंज जालें तें. मनशाल पळय ग्रोथ चेंज जाता. चड आशिल्लो व्हड जाता आनी हें जाता मागीर एडोलेसन्स म्हणटा प्रौढावस्था ग्रहस्थ जाता मांतड जाता ओल्ड एज हें पळय जावन मागीर एक दुस्मान जाता. सो प्रत्येक पळय परिवर्तन म्हणटा जिवनाचें एक रोल हा. ताका नोबडी कॅन प्रिवेंट. इवन काल पळया काल चेंज जाता आसा ऋतू चेंज जाता दिवस चेंज जाता.
प्रतिदेव सोमार म्हणणं आम्ही ताका म्हणटाले आज आयतार म्हण मागीर दिवस चेंज जाला न्ही, डे चेंज जाता, मनुश्य चेंज जाता जाल्यार देव चेंज जायना. म्हत्वाचें तें पयलो लोकांनी चेंज जालें जाल्यार फोंडा पडटाशें. देव एक चेंज जायना आनी गुरू एक चेंज जायना म्हणून पुराय जिवन काडटा आसायचें. नाजाल्यार हांवें दिवसाय कडेन गुरून केल्या देवान दिवसाय कडेन करणे आज लागीं करचें, फाल्यां दूर करचें, आज करता म्हणटा फाल्यां हांव सांगिल्लें ना म्हणटा देव तशें केन्ना कर ना, मनुश्य करता. सो एक म्हळ्यार बदलावणें खंय जायना की म्हळ्यार देव आनी हें अल्टिमेट ट्रूथ म्हणटा आमी. कशें बदलावण एक अल्टिमेट सत्य, तशेंच देव म्हणटा हें अल्टिमेट ट्रूथ. आनी देव आसा पळय बियॉन्ड चेंज, ताका बदलावण लागना. ताका ताणेंच पुरें करचें. बदलावण तें कशें कर म्हळ्यार आमकां एक हात शिरकोवचे खातीर त्या देवान पुराय करचें. हें तुमकां गोत्तूर का. सो आज आमी साधना मार्गान तो आमगेलें कसं एक शक्ती आसा पळय ती एनर्जी वेस्ट करणे, सुख आनी एन्जॉयमेंटाक परत वेस्ट करणे, ताज्यान खंय तुमकां कॉन्सन्ट्रेट जाता, एकडे पॉकेट जाता, शक्ती बरेच जाता. शक्ती म्हळ्यार दैहिक शक्ती न्ही, भितर शक्ती आसा पळय ती वाडका आमकां. ती शक्ती जर वाडल्यार आमगे लागीं आत्मशक्ती वाडटा. परत करून म्हळ्यार हाजे बल कोणाक दिवका म्हळ्यार आत्माक दिवका. केन्ना आत्म पॉवरफूल जाता तेन्ना देवाला मेळटा. वेन यू बिकम इक्वलंट टू गॉड, देवाला तितलें केन्ना योग्यता आसा तुमकां. तुम देव आनी तांतूं कसं जालें फरक करना. सो अल्टिमेटली देव ताका घेता तूं आमगेलो यो म्हूण. आतां कोण आमी म्हणटा न्ही आमचे गेलो तूं यो रे म्हूण, तशें देव कसं म्हणूंक मेळ्ळी. आतां तो आमचे गेलो म्हणना ताका, आमकां म्हणना, कारण आमकां तागेलो क्वॉलिटी ना आमगेली. सो तसले क्वॉलिटी परत तुमी डेवलप करून घेवका. आदी तुमी एक विचार करता जिवना उद्देश कसलें, टू टेक ऑर टू गीव. टू गीव कशें जालें, टू गीव. बरें, आतां लोकांचो एटिट्यूड पळयला न्ही तुमी. फुकट खंय म्हणटा तें आज एक दिवस गेलो म्हणटा, फुकट गेलो, फुकट कारार बसलो, फुकट खालें, फुकट ताका तोप गेली, फुकट खावचें न्हय घेवन येवचें वेगळें. आजान कसं जाता की म्हळ्यार गेलें जातशें वता तुमी, कसं घेतला पळय तें जास्त शेतां वता. आदी तुमी हांगा कसला बसला म्हणटा घेतलो म्हणून बसले तुमी, मातशें घेतलेलें पळय तुमी. हें रिजल्ट हांगा बसून पळय आमी हें करता पडलें. दिल्लो आसल्यार आमी जाल्यार मेळनाशिल्लें आमकां. पूण ताका कितें म्हणटात की म्हळ्यार जिवन लेखाचारान तो आमी दिल्लें जास्त जावका म्हणटात आनी घेवचें मिनिमम करता म्हणटात. तशें कशें म्हणटें हांगा जेवं नाका थंय जेवं नाका. आज घर खंय खंय वचून जेवण येता तुमी ताका दिवचें तुवें दिना. सेकंडली तागेलें जेवण कसं म्हणून आमकां गोतना. कसं जालें जें आमकां ना म्हणून वचचें न्हय न्ही, आमकां आस न्हय पुरा, अवश्य ना आमकां तें पुरा. सो अवश्य आसल्यार मात वचचें. म्हणटा तुमी एक लक्षांत दवरता, वेर देर इज नो ड्युटी फॉर मी, म्हगेलें कर्तव्य खंय ना तूं वचका म्हूण ना. तें हांव मातसो तशें करता, कसं की कोण वता तो वता म्हण हांव वतना. आमकां अवश्य करता आसल्यार कोणाक फोन करता. पळय आतां सपोजींग कोण अशें एक्सपायर जालें अशें पळय हांव विचार करता आमगेल्यान जाल्यार वेवस्था अशें ना म्हूण. नाजाल्यार आमी परत करता न्हय तें खंय तरी करता. सो तें शिंपल आसलें आनी वचचें वगीच तें सिंपती म्हणटा वचून प्रयोजन ना तें. सो प्रत्येकान तुमी म्हणटा म्हाका हें अवश्य आसा की कशें, मागीर प्रेजन्स इज रिक्वायर्ड ऑर नॉट, मागीर हेल्प इज रिक्वायर्ड ऑर नॉट. प्रत्येक तुमी गोश्ट एक्टिविटी आसा न्हय हें अवश्य की न्हय. आतां तुमी एक एक्टिविटी करता अशें जाता हें डेवलपमेंटाक कॉन्ट्रिब्यूट जाता की कशी. स्पिरिच्युअल लायफ हें अवश्य आसा की हें अवश्य करतना. ह्या दृश्टीन प्रत्येक तुमी थॉट्स, प्रत्येक एक्शन तुमी परत विचार करता आनी अवश्य असेल मात तुमी स्विकार करता आनी ताजे मागशी तुमी पडटा. सो आतां जिवनांत तुमी म्हणलें कसं की म्हळ्यार आमी आयिल्ले आतां कसं लायक दिवच्याक म्हण आज खंय करता म्हळें घेवचें बंद करता. खंय करा घेवचें बंद करा. लोकां भारी खुशी जाताले की तुमी दिता आसा न्ही, मसलो घेतलो तुमगेले आसूं. बट दिवचें म्हळ्यार डिजर्विंग हांकां दिवका तुमी त्या लक्षांत दवरा. पुरो काण पुरो लक्ष दिवचें ताका नीट आसा की पळोवका बगबगी करून वचपी. आज लोक राखता उरतात तशीं. आमी कसं करता ताका एनकरेज केल्यार बरें जाता. ताका लेजिनेस लेथार्जीक एटिट्यूड आमी ताका सपोर्ट केला तशें करनाका तुमी. अवश्य आसल्यार आमी दिवका लोकांक. आज आनीक तुमी फिलॉसॉफिकल एक्सेप्ट करता. आमकां आतां कसं कसं आस पळय
म्हळ्यार देवान खंयचे स्थितीत दवरल्या, सूख आसो दुःख आसो. एक्चुअली दुःख म्हणणं कसं ना, हें दुःख तुमगेलें कल्पन के रियल दुःख हें. कल्पना वय की न्ही, वास्तवीक सारम आसा न्ही तुमी. एकलो बसून विचार केले वय की न्ही. हें परत दुःख केन्ना आयलें आनी कोणकी मेळ्ळें म्हूण आयलें न्ही. सो वास्तवीक आमगेलें ओरिजिनल स्वरूप कसं की म्हळ्यार तो आनंद सागरांत उरता खंय तो. हें ताणून घेतलें पळय एका, तें परत असोसिएशन म्हळें हें म्हळें तें बांदून घेतलें, घर केलें तें केलें, परत प्रॉब्लम स्टार्ट जाले. सो कशें रिलेशन तुमी वाडयताची तशें तुमकां प्रॉब्लम मल्टिपल जाता. पूण ताका म्हणटा जास्ती अंत पडनाका ते बाजारांत. हे संबंध म्हणल्यार बाजारांत जास्त पडनाका तुमकां. अवश्य आशिल्लें तेन्ना तुमगेलें कर्तव्य तें करा. अदरवायज हें जालें की ताका कसम दिसता, ताका वायट दिसता म्हणून अशें न्ही. म्हण तुमी एका मनान तशें धरका, कसं की म्हळ्यार हें देवालो एक संकल्प आशिल्लो की हांवें अंडरगो आनी म्हगेल्या बऱ्या खातीर आसा म्हूण. आमी नेगेटिव्हली घेताय. कशी घेताची? नेगेटिव्हली घेताची. जावचे पयलीं आमगेले देवालो संकल्प तो की हांव हें सफर जावता. ताज्यान खंय जाता, सफरिंगांत तुमकां एक मार्ग मेळटा. सफरिंगांत तुमकां रियल अनरियल कसं म्हणून कळटा. सफरिंगांत हांव कसं करता कसं करना म्हण तुमकां कळटा. पण सफरींग म्हणटात ब्लेसिंग इन डिस्गायज. ब्लेसिंग इन डिस्गायज म्हळ्यार आमकां देवालो आशिर्वाद जो संकट मुखांतर, तापत्र मुखांतर येता पळय. पण आमी देवाले कसं म्हाका आनीक दी म्हूण, आनीक जास्त बुदवंत म्हूण, आनीक म्हाका ज्ञान मेळटा म्हूण. जाल्यार कोण तशी रेडी ना हाजी. रेडी आसा की आशिल्लें फूल म्हणटा आमी. काणगे म्हणटा, आशिल्लें देवा काणगे म्हूण. तशें न्ही, एक्चुअली कसं करता म्हळ्यार कित्याक संकट तुम बगून आसता पळय तुमगेलें काणगे जाय. भोगता म्हळ्यार कसं काणगे वचूं न्ही तें. सो जालें तितलें उपद्रव वय की न्ही. एक आनीक काणगे म्हणटा, म्हणटा एक आनीक मार म्हणटा. एक दोळ आनीक दोळ काणगे म्हणटा देवा. तें जायना आमगेलें, कित्याक मनुश्य तितून तेगेलें तयारी ना, तितलो स्टेजार पाविल्लो ना मनुश्य. एनीवे तें आनीक काणगे पयलें म्हणटा नाका, आतां आनी माग नाका तितलें. अशें नासलें पुरो. आनी खंयचें संकट कश्ट आसा न्ही तें पुरा देवान आमगेलें उत्तम, पर्टिक्युलरली आमी ह्या मार्गांत कोण आसा पळय तें संकट म्हणटा आमकां ऑब्स्टॅकल न्ही तें, आमकां ब्लॉकेड न्ही तें. आमकां पुरो एक लेसन. एवरी संकट आसा पळय तें आमकां एक लेसन. तें पाठ शिकयता की हाजे वयर भरवस दवरनाका. तें शिकयता की कसं की म्हळ्यार तूं स्वतंत्र म्हगे वयर डिपेंड जा. कळ्ळें तुका? म्हगे वयर एकलो भरवस दवरता आनी कोणा वयर दवरनाका. आज आमी डेली पळयताचे कळ्ळें. एवरी डे आतां चल्लें, एवरी वेर इट इज हॅपनिंग इन. ताण हाका मारलें, हाण ताका मारलें, पेपर वाचताच तुमी. म्हाका एवरी डे 2-3 इन्सिडंट्स आर रिपोर्टेड. बायलेन ताका हें केलें, ताका बायलान बामणान ताका मारिल्लें. पयलीं खंय तरी एक म्हयन्याक 6 म्हयन्याक आतां तशें न्ही, एवरी डे 2-3 पुरो कॉन्स्पिरसी मर्डर करची. म्हण आतां पळया कसलो विश्वास दवरून बसशात. ह्या युगात मोहीम तशी आसा. ताजे बगी तुमी मात तें वायट करून घेवका म्हणना. सो आदी पुरा देवालो एक देणगे, देवालो एक संकल्प आमगेलो उद्धारक देवान दिलें अशें म्हण हे स्थितींत तुमी येवका आनी परत संतोशान जिवन काडका. देवालो बगी विचार करतना देव आसा म्हण केन्ना तुमकां नंबीक आसा. ते बेजार करचें, दुख्ख करचें आस्पद ना तें. पुरो आमगेलें कर्म न्ही तें, कसलें आसूं. आतां पळय आमकां हें दूख म्हळें हें म्हळें स्टील वी आर सर्वायवींग न्ही. खंय जालें कांय जालें ना. स्टील वी आर सर्वायवींग. आतां पुरो लोक कसं आसा वय की कितके वर्सां थंय वता अशें येता जाल्यार तिका आसता जिवन. म्हणटा पयलीं आमी शेक जावचें ना. देव कसलें जाता म्हळ्यार एक म्हणटा लास्ट टायम हांव म्हणलें आसा, म्हगेलें दोळ्या उदक काडनाका. हांव आसतना दोळ्या उदक काडनाकात तुमी. हें परत सहज तुमी भोगून काण घेवका. तुमगेलो पाप आसा पळय कृत्य परत तुमी भोगून काण घेया. सादी जालें तितलें लोकांक उपकार करचें पळोवका आमी. जालें तितलें ताका वयर काडचें पळोवका. हें फ्रॉम अवर सायड. जाल्यार अशें आसा की तुमगेलें घरचें धरा, घराण्याचें आनी कोण आसूं. थोडा लोक मरतना तृप्त आसा काय तृप्त आसा? मरता न्ही, तृप्त आसा काय तृप्त आसा? मोस्टली अतृप्त मनशाक हाडना तुमी. खंय तरी एक पुण्यात्मा कडलें
तो तृप्त आसतलो. रेस्टॉल कसं म्हळ्यार अतृप्त उरतात ते. तुम्ही नॉर्मली नोट करता फुडो, तो म्हणटा म्हाका आनी कसन ना म्हणून. कोण मरचे पयलीं मनीस म्हणटा, तो म्हणटा आशिल्लो रे कळ्ळें की ती म्हणटा आशिल्ली म्हाका आनी कसन ना, पुराय जालें म्हगेलें म्हणून. सादारण एक इंडिकेशन खंयची म्हळ्यारी तिका तें आशा अपेक्षा कमी आसा म्हण तिका. आनी कोण म्हणटा तें करता आशिल्लें हें करता आशिल्लें म्हळ्यार तें आंगार येता आमकां. ते अतृप्तात म्हणटा ती, तें आमगेलें म्हाका उरताची. कोण उरता अतृप्तात आमगेलें मातशी उरताची. आनी तें कोणाक धरता म्हळ्यार वीक पॉयंट कोण आसा ताका धरता. कोण तांगेलो विचार करता पळय, आतां ताका दिसता की हिका धरल्यार म्हगेलें काम जाता म्हणून. हिका धरता ती. आनी एकलो फापून घेता तो कळ्ळें. तो म्हणटा हागेलें म्हाका कसलें मेळना म्हणून. हाका धरना तो. म्हणून हे अतृप्त आत्मा आसा पळय आमगेली मातशी उरताची. पण लोक मातशे आसात त्यात. जाल्यार एक कोण शरणागत जाता पळय देवा लागीं गुरू लागीं, ते येनात थंय. हो गुरू जाय सेफ आसा म्हूण ते ताका हात लावचे ना. ताजे घरान तूं पुराय आमी फर्स्ट लोकल सोडात तुमी, आमीच पयलीं तृप्त उरता. आतां तुमी अशें धरा, तृप्त आसा की अतृप्त आसा. तोंडान न्ही, खरें रियल उरता. आमच्यान येना तें. मदीं मदीं कायम येवपाचें. आतां मदीं करंट गेल्यार आमकां हें जाता की ना तशें. कंटिन्यू फ्लो कंटिन्यूस उरता. केन्ना सपना विचारता की तृप्त म्हणटा. तृप्त आसा की ना? ना. म्हण आनी येता म्हूण जालें. आनी येता म्हूण जालें कळ्ळें. तृप्त आसा की ना? ना. आनी येवचास म्हूण जालें तें. एनिवे हें सिरियसली आमी लक्षांत दवरता. म्हळ्यार खंयचे प्रकार एक्सपेक्टेशन डिजायर अशें आमी ते जीव सोडका म्हणटा न्ही तशें. आनी एक्चुअली मनुश्य जल्म मेळ्ळे नंतर आनी खंयचे एक्सपेक्टेशन उरना आमकां. अलगशील आमकां देवान दिला न्ही, आनी खंयचे एक्सपेक्टेशन. म्हळ्यार समथींग इज लॅकिंग विथ यू. तुमी कसं करता साधन तें केलें ना म्हणून जालें. अतृप्त त्या कारण कसं की म्हळ्यार तुमी कसं करता तें केलें ना. आतां म्हाका हांव अतृप्त ना. अतृप्त कसं ना की म्हळ्यार म्हाका कसं देवान म्हणून केलें ना. ते एक स्टेजार ते डिपेंडींग ऑन माय साधना कसं म्हणा एक जबाबदार आसा न्ही. मोर ओवर हांव खंय म्हाका अपसेट जाता अशें म्हळ्यार म्हगेली एक जबाबदार आसा न्ही म्हाका. म्हगेले खातीर हांव कशें हें केलें ना, म्हाका तें जाय म्हणून पर्सनली हांव केलें ना. आतां हांगेलें चांगेलें पळोवन घेवन म्हगेलें डिपेंडंट कोण आसा पळय ताजे बद्दल म्हाका बेजार जाता. म्हगेले बद्दल केन्ना म्हाका हें दिलें ना तें हांव केन्ना तसलें केलें. इवन टुडे म्हाका ताका मेळ्ळें की म्हणल्यार हांव तें केन्ना कंपेर करना आनी म्हाका बेजार ना. बेजार कसं दिना जाल्यार बेजार न्ही. पुरो दिले नंतर आनी कसो बेजार. पुरो देवान दिलें, मागना अशें दिलें. आनी देव कशें करता कोण मागल्यार दिना, मागलें जाल्यार तिका दिता. हें आनीक आसा देवालें विचित्र म्हळ्यार केन्ना जाय तो दिना आनी केन्ना बरें म्हणटा कसं करता आमी घेवन. सो एनिवे सो दॅट्स लायक तुमी कसं हें दवरनाका तें एक्सपेक्टेशन. आनी आतां तृप्त ना जाल्यार तिका तृप्त आसा म्हणा देवालें. थंय एक मंत्र म्हणटा तुमी लास्टान आमकां कसं म्हळें आमकां देवाचो सोडली ना म्हण. आतां आनी एक मंत्र म्हणटा तुमकां की हांव तृप्त आसा म्हण. आसा की ना की कळ्ळें. एटलिस्ट मुखार जल्मांत तुमी आयज की हायर स्टेजार येता तेणी फुडल्या हांच्यान गेट पास काडटात. म्हळ्यार मस्त दिवस आमी प्रपंचान तो उरका म्हण. म्हळ्यार मनशान जल्म येतना तागेलें कर्तव्य म्हण आसा. त्या कर्तव्य जाल्या नंतर तो वता. उदाहरण घेतल्यार ज्ञानेश्वर म्हाका दिसता 18 वर्स की 25 वर्सां अशी गेली ताणें. शंकराचार्य 25, विवेकानंद 39. आनी हांगा 90 वर्स जालें की आमकां पान फळी पान खाता आसत. मार्डिके परवा रिसेप्शनाक देवळां वतालो आसत तेन्ना. आतां विवेकानंद परत देवळां खाण गेलो आसल्यार देवळान येवपाक मागचें पडलें तांकां. कसले एखाद्या रितीन आमगेले एक धर्म की हें परत जागृती निर्माण केलें तांकां कंपेर केलें आमगेलें कसं न्ही. ताणें एक सफरींग काडिल्लें आसा. नेक्स्ट मोमेंट ना. 15 दिवस जेवण ना खंय ताका इनिशियल रामकृष्ण परमहंसाल केन्ना समाधी म्हळ्यार एंड जालें न्ही. 15 दीस जेवण ना खंय पळोवपाक पाप तांकां.
परमहंसा पळोवन खंय घर भाड्याक दिलें नाका. तो गेलो ते सांग पयलो भायर गेले. आतां केन्ना गुरू आसतना पयलीं एक आसता आमी गुरू गेले डिसइंटिग्रेशन जाता तें. बट करचे हा व्हडलो प्रॉब्लेम जालें कोणाक विवेकानंदाक. गेले नंतर कसं करचें म्हणून परत लोकांक हातपाय सोडलो. जाल्यार हांवें हातपाय सोडिल्ले ना. 15 किलोमीटर चमकून गेला खंय तो. एक जेवणाक मागतात 15 दिवस उपास आशिल्ला. आतां तसली परिस्थिती आमकां आसा की 1% आमी भोगिल्ले ना तें. 1% आमी भोगिल्ले ना. म्हण खंयच्या परिस्थितीक आमी तें हें म्हणटा न्ही फेस इट म्हण येदर घालून घेवन तो मुखार गेला. आज पळय तेगेले पयलो लोक नांव काडटात. मातसो वर्स कार्य केलें ना तें जस्ट एट द एज ऑफ 39. आनी आमगेले एक सबंद प्रपंचाक एक अभिमान जावं तशें ताणें एक तागेलें व्यक्तित्व प्रदर्शन केल्लें आसा. सुपर आतां तृप्त जालें म्हणून तुमी हें करता आनी आतां अतृप्त कोण तुमगेलो आसा पळय तांगेलो परत चकडी ह्या कसो परत करून तांकां की तांगेलें कसलें एक्सपेक्टेशन आसा तें पूर्ण करता. आतां तुमकां एक वेळ उडगास सोदता बापेश म्हणटा आशिल्लो तें करता म्हणटा आशिल्लो हें दान करता परत तें तुमी फुलफील करता. आमी आस्त घेवन बसले आदी ताका म्हणटा की रायट्स एंड ऑब्लिगेशन्स गो टुगेदर. बापेल आस्त केल्या पळय ताजे जोड तागेलें ऑब्लिगेशन सुद्दां आसना आमकां तें कोण पळयना. तागेलें मनाक कसं नाशिल्लें आमी करता की कोण ना. खंयचें घर पळयात तुमी बापेल कोणी कसं करना की ताणें खंयच्या मनात ती आस्त दवरली कशी यूज केल्ली तें आमी करतना की फस्टलाच आमी कोणचें करून घेतलें विकलें पयशे घेतले तो कसं की कार की हें करून बरो मजाशीर जिवन काडटा आसता. ताका तितलेंच मेळचें आनी कसं मेळना. सो आमकां जाय जाल्यार बापेल पयशे न्ही. बापेल आमकां वांटो नाका. बापेल आशिर्वाद आसल्यार पुरो. आनी तो आशिर्वादाक वॅल्यू ना. आशिर्वाद आसलो मनीस खंय वता तो देव सुद्दां जाता. सो आमी आशिर्वाद मागचें पडटा नॉट प्रॉपर्टी एंड कसं एक भांगर हें परस पळय तें. सो तपोबल आत्मशक्ती तुमगेले वाडका तशें आमी अनेकात पुरा प्रकार पुरा हें करता आसाची हें करा तें करा म्हणून. आनी प्रत्येक तुमी पळयलें आमगेले हांगा कशी की म्हणाली आयोजीत तांकां तांगेली शक्ती वाडोवची. आनी ही कल्पना भट दिना तुमकां. आतां खंयच्या भटान तुमकां अशें गायड केल्लें आसा की पळयात. एक टिका अशें म्हण हांव म्हणना तो कॅज्युअली म्हणटा तें वाजलें बरें हें वाजलें बरें अभ्यास करा म्हण मातशें पडना. आतां गुरू कसं करता म्हणाली तागेलें मातशें पडटा करचें की ना की पळयता. करचें की ना की तें वेळ भिवूनपणी करता म्हणटा एका वेळा. एनिवे गुरू एक काम कसं की म्हणाली ताका चिंतल्यार सोडचें न्ही म्हूण लास्ट टायम हांव म्हण पळय 3 प्रकार डॉक्टर असं म्हण परमहंसान म्हणें. एक खाली प्रिस्क्रिप्शन दिता हें घ्या म्हणून आनी कांय ना जालें तुमी जावकालें तुमी घेवचें. दुसरा प्रकार डॉक्टर कसं म्हणटा कळ्ळें तूं घेतलें की तूं घेव का घेना जाल्यार अशें जाता तें परत एनालिसीस करून सांगता. सो सेकंड इज बेटर दॅन द फर्स्ट. आनी थर्ड तशें काय न्ही हरदारी बस काय घेत की ना म्हूण तो पिना म्हणटा ताका तोंडाक घालता तो तशें पिवशीत ताका. सो गुरू म्हळ्यार अशी थर्ड टायप उरता कशी तो बसून आसता तागेले चकर अशें येता आनी बायक परत अशी म्हणलें तुमकां असल गुरू तांकां कोणाक कसं पडलेलें ना. तांगेली स्तुती तांगेले दरबार तांगेलो पयसो हें वाडलेलें ना तांकां. आमी हांव रिपिटेडली म्हणटा तुमकां सत्य आनी असत्य डिफरन्स हांव दाखयता आसा तितूय. आमी कोणा वयली टिका कर काय टॅक कर तातूंत आमकां समाधान जायना आमकां खुशी कांय मेळना जाल्यार सांगता न्ही आमी आमगेलो धर्म कसो की म्हळ्यारी तुमी हांगा ट्रॅप जावं न्ही. आनी आजी अशें जालें की कितके लोकांक आमगेले आसा न्ही मस्तोड नाक जालें की भटाकिंत जास्त नॉलेज प्राप्त जाल्लें आसा. आतां एक मनीस पळय भटाल लिमिटेशन जर स्वता म्हळ्यार कोणाक ज्ञान प्राप्त जालें म्हणून आमगेलो ग्रुपाक केन्ना म्हणटा आमगेलो भट्ट कोण आसा ती आमगेलो ग्रुपाक भट्ट न्ही तुमी. लोकांक आसलेले कोण अज्ञानी आसा तांकां तुमगेलो भटपण दाखया. आमगेल्या लोकांक तुमकां एक ग्रुपाक मेंबरच तूं इक्वलच आनी कोणें आसा तो जो पर्यंत गुरू ताका हें करना त्या पर्यंत तो इक्वल म्हणूनच करता.
आमी पुरा लोकांना आपण भट म्हणतोय आमगे एटलीस्ट आमगेल ग्रुपार दाखवता कोणाला की दाखोवनी जाल्यार विशेषता आमगेल ग्रुपार हें करचें ना फुडें आसता मनीस. सो आत्मोद्धार जाल्यार आमगेली आत्मशक्ती वाडली, तपोबल वाडलें जाल्यार ताजे बरोबर कशें जावपाक म्हळ्यार लोक उद्धार सुद्दां जावता. लेट मी ग्रो एंड लेट अदर्स ऑल्सो ग्रो. आमी वाडका आनी कशें वाडका समाज सुद्दां वाडका. सो तें तुमी एक लक्षांत दवरका. खाली तुमी हें वाडपाक जर बसल्यार तें प्रयोजन ना. लोकां खातीर तुमी कशें तरी करता आनी आमगेर आतां मस्त लोक तें इनवॉल्व जालेची. आतां उदाहरण घेया, डायरेक्टली तुमी दिना जालें की गुरुला कसं तरी हांड दिताच वय की न्ही. आनी तो गुरू कांय तें घेवन कांय आस घेवन बसना तें त्या लग्जरी तो कसं कांय करना तें इंटर्न समाजाक वता तें म्हळ्यार थ्रू गुरू इट इज चॅनलायज. सो खंय वता दिल त्या समाजाक वता. तुमी दिना जाल्यार हे मुखांतर तें वता. सो हें एक बेसीक प्रिंसिपल तुमी लक्षांत दवरा. कशें जाल्यार म्हळ्यार आत्म उद्धार हें जावचें आसल्यार लोक उद्धार हें पॅरलल वता. आनी समाजान तो देव पळोवका. समाज सेवाच्या देवाला आराधना पुजा म्हणून अशें तुमी लेखा. आनी पुरो लोकांना साधू संतान कशें केलें की म्हळ्यार समाजा खातीर कशें तो ताका अनुकंप कितलो आसा. आनी म्हाका दिसता आमगेले गुरुजीन तें एक पळयलें. तां नोट करता न्ही खंयचे खंयचे एक्टिविटी कशी करता म्हणून. ते समाज एक्टिविटी आशिल्ली 4 लोकांक मिक्स जाता आशिल्लो. मागीर विश्व हिंदुत्व पुरा पळयलें तांणी. म्हाका सांग दिसता हाका पोटेन्शियली हो हें आसा म्हूण हागेलें पोटेन्शियल आसा म्हूण. ती पोटेन्शियलिटी तुमी डेवलप करता. कोणालें ना पळय तें तुमी डेवलप करता. सो एक मनांत अशें धरा की मॅक्झिमम लोकांक हेल्प करता, मॅक्झिमम लोकांक हांव उद्धार करता म्हूण पळय. लेट अदर्स ऑल्सो ग्रो म्हूण तें फिलॉसॉफीर आमी काम करता. स्वार्थ अशें जावं न्ही. आतां प्रत्येक मनशाक विश्वास आसता आनी तो डिग्री आसता. लेवल ऑफ कॉन्फिडन्स वेरीज. आत्मविश्वास म्हणटा न्ही की देवा वयर विश्वास. आतां 100% कितले लोक आसा 100% फेथ कितले लोक आसा. शेक जावं न्ही. शेक जाता म्हण ना म्हणून जाय. जाका म्हणटा तिकडे न्ही कोण 100% फेथ दवरून बसता जावका चिंता म्हूण देव कितलो म्हूण पळयतालो कितलो म्हूण टेस्ट करतालो. देवान टेस्ट करता ताका सुद्दां लिमीट आसा न्ही. देव एक दीस कन्फ्युजन येता कशी केली ती खोटली फिट जायना कशी केली ती ती फिट जायना म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा जायत मरे तुमची कळ्ळें तुमची जिखला तुमची विजय आमचो कळ्ळें हांवूच चलोवन म्हणटा ते. तो आमगे भक्ती कशी उरपाक म्हळ्यार देव तांचे डिफीट जावपा. डिफीट म्हळ्यार तशें न्ही त्या दृश्टीन न्ही. देवाक दिसता की जायत जावो म्हणून सोडना. आनी म्हाका सांग तुमकां एग्जाम्पल दिल्लें. हें एग्जाम्पल वापस दिवचें कशें जालें म्हळ्यार हें एग्जाम्पल सादो मनशान म्हाका सांगिल्लें. बरें वैदीक आमचो बरें एक श्रेश्ठ हें आशिल्लें विद्वत आशिल्लो. तें विद्वत पुस्तकच कसं ना तो ज्ञान आशिल्लो. आनी कोण हांव रिपीट करता. सो पुणांत एक बायल मनीस आशिल्ली. खंयचेय समस्या आसूं आरोग्य आसूं कसं आसूं तेणें जिवनांत तूं पुरो देव खर्च करून तेणें परिहार घेवचें. मागीर तिका एक प्रकार की एक डिसीज प्राप्त जालें. म्हळ्यार मरणान तिका कायल आशिल्ली ती. गोकर्णा फोन केलो तेणें तुमी रुद्राभिशेक करा म्हूण. आनी थंय वचून बसली ती. 1 दीस जालो 2 दीस जाले 3 दीस जाले. आतां भटा बेजार आयलो. थंय कितें 1 दीस केले नंतर तांकां कसं मेळटा तें कंटिन्यू केलें दिसून मेळना न्ही. तें एक एंगल आसतलें. मागीर तो भट्ट म्हणालो तिका कशें म्हण की म्हळ्यार रुद्राभिशेक करचें तें तीर्थ घेवचें गेलें क्रम. आनी कितलें म्हण तेणें शी वॉज प्रिपेर्ड टू पे. सो कितले दिवस भटान केलें. भटाक अशें दिसलें की आनी 1 दीस भट अशें म्हणटा तूं कसो लायक डॉक्टराले वतना म्हूण. हें कितले दिवस हें करता म्हूण. ती म्हणाली तुका जालें हांव दक्षिण दिना म्हूण दिसता की
तुका तशें विचारलेलो आतां तुका म्हणून तुगेलें काम करचें पळय की न्ही तें कसलें आसूं तें तूं तें पळोवंक नाका. सचिन म्हळें तूं कसलें पयशे दिना म्हूण अशें की म्हणून न्हय तशें न्हय तशें म्हणालो. म्हणालो म्हाका खाद्य रिक्षान धांवका म्हूण कितें जाता धांवता म्हूण. सचिन चाल दवरलें तेका विस्वास आसा 100%. कोण करता ताका ना. ताका जर पक्का विश्वास आसलो तशें म्हणनाशिल्लो तो डॉक्टराले वच म्हूण. ती वचना म्हणटा हो वच म्हणटा. आतां कोणा विश्वास पळया पेशंटाक आसा न्ही ती अशी जाता एक वटेन. आतां हांव हांगा सांगता कणक म्हळ्यार फिलॉसॉफिकली तो भट म्हणटा लागलो देव पुणे किती दिवस हे करणार म्हूण. एक दीस म्हणून ओपन करता न्ही दोळ ताणें देवान तुमचो ईश्वरान फायनल रुद्राभिशेका केलो दोळ सोडलो म्हूण. पूण जाता गेले पयलींच्या बरी जाली. हांव म्हणटा तसलो विश्वास आमगेलो येवका सुलभ ना तें आनी कठीण ना. कठीण आसा की सुलभ आसा की म्हळ्यार ही वाट कशी आसा की म्हळ्यार कठीण म्हळ्यार कठीण न्हय, सुलभ म्हळ्यार सुलभ न्हय. सुलभ म्हणल्यार सुलभ, कठीण म्हणल्यार कठीण. अडचण पळय येताच हे दोनीच तुमी विचारा भायर वचका. सो एक फर्म धरून घे मनांत तूं हांव दवरलो विश्वास आसा पळय देवा वयरी तो केन्ना फेल जायना आनी तो गट्टी धरता. आनी एक समजा अशें जालें की कॅलेमिटी अशें जाता तुमी अशें जाल्लें आसा उदाहरण जर घेतल्यार विवेकानंद थंय पळय गेलो परमहंस आशिल्ले बापूय मेलो 100 गट्टे लोक बाप फेमस एडवोकेट तो तेन्ना खाणा जेवणाक आनी ते पयला मस्त लोक तेन्ना अकस्मात बापूय गेलो ते खंयचे झगड्यान तूं हांकां भायर घाले निर्गतीक जाल्या गेलो कसो पयस ना तेन्ना आवसू अनमॅरीड भयणी मागीर हो डबल वचून प्रार्थना करता ताका एक वेळ शेत की देव खंय आसा म्हूण देवाचेर भंय आसल्यार म्हाका सफरींग कसो जालें म्हूण त्या स्टेजार ताका दिसता म्हूण परमहंसाले वता तो तेन्ना तो म्हणटा देवीक तूं प्रार्थना कर आनी प्रार्थना करता एक दीस 2 दीस जाले कळ्ळें आनी प्रार्थना करता ताका कळ्ळें मागीर देवालो संकल्प म्हळ्यार हांव म्हणटा कशें म्हळ्यार हांव सुद्दां पळयलें तें देवालो जर संकल्प आसल्यार तो संकल्प आमगेलो बऱ्या खातीर आसता आमकां कशें दिसता म्हळ्यार तो गूण जावका बरें जावका अशें म्हण आमकां दिसता आमगेलो मनीस विचारता देवा कसो दिसता म्हळ्यार ताका हेंच सोल्युशन ह्या परिस्थितीर हेंच सोल्युशन ताका आनी तें तागेलें हें जावका म्हूण तें भोग म्हणा की तागेलें मरण कसो आसा तें ओवर रायड करचें ना आमकां नॉर्मली आयकच देव पळय प्रार्थना स्विकार करता बट इन सच केसीस आतां देवालो लॉजीक कसो म्हण आमकां कळना म्हण ताका म्हणटा ती देवा तुगेलें तुका कोत्ताच म्हूण कृष्णालो संकल्प कोणाक कळना पुरा कळ्ळें आसल्यार आमी देव जाता आशिल्लो कृष्ण कसो जालें जाय पयलीं तो कोणच न्हय पुंडर कोण घेतो पौंड्रा तो कृष्ण म्हणटा तो बसलो तशें जाता ताका खंयचे थोडे आमी कडेन कृष्ण जावंक तशें देव पुरा 100% आमकां दिना थोडे चल दवरता तें खंय आउट ऑफ 100 5 केसीस तो दवर घेता तें आमकां कसं करचें ना प्रार्थना करता आमगेलो एक धर्म केन्ना तो दोळ सोडटा म्हणल्यार आमकां सांगचें ना सो आदी आमगेलो एक एटिट्यूड आसता पळय लोकां लागीं ताका शिकयता म्हूण ताका सोडना म्हूण ताका अशें एक तत्वज्ञान फिलॉसॉफिकली म्हणल्यार आसा ताका डिफीट करचे पयलीं तुमी तुमकां विजय प्राप्त करूंक जाय कसं करा ताका डिफीट करचे वचनाकात तुमी ताणें कसं कर्म केला तो खाता सो तागेलें ताका डिफीट तागेलें परत डोंट टेक हें तांतूं सोडला कळ्ळें आज ना फाल्यां देव म्हणलें तो पळयत वयना सत्य म्हणल्यार वय न्ही नाल्यार एक तुमकां गोत्त उरता 100% की हांवें तूं कसं केलें ना हांव केन्ना विचार करता तशें कसो एक प्रसंग आयल्यार म्हगेली चूक कितलो आसा म्हूण हांव पळयता तागेलें हांव पळयना हांव खंय चुकलां की ना चूक तशें कसो जालें म्हणटा म्हाका तो वेन यू आर वेरी क्लियर नथींग टू वरी
तो हें एक तुमी एटिट्यूड लायफान चेंज करा की ताका शिकयता ताका हें करता तें आमकां नाका. ताका शिकयतलो देव आसा. कोण आसा? देव सगळ्या लोकांक शिकयता. म्हाका शिकयलें देवान कडल्यान, म्हगेल्या अम्माका शिकयलें, म्हगेल्या बापायका शिकयलें, तुमकां शिकयलें तांकां शिकयलें. सो शिकयतलो एकूच मास्टर आसा. सो मसलोक मास्टर जावंक नाका. सांग. आमी एक शिकोवच्या वतना कोणाक कळ्ळें. सो तसो एक एटिट्यूड आसा तुमी काण उडोवंक तातूंतल्यान. इन्स्टेड तुमी कशें करता काय म्हळ्यार तुमकां ते शक्ती वाडोवचे तुमी प्रयत्न करता. आदी साधक म्हूण तुमी जर आसल्यार तुमी खंयची कॅटेगरी आसा पळोवकात तुमी. म्हणटा ते कॅटेगरी नॉर्मली 3 आसा. गुरू फॉलोवर्स, गुरू भक्त आनी गुरू शिष्य. नॉर्मली हे 3 कॅटेगरी. आतां तुमी फॉलोवर्स की शिष्य की भक्त. फॉलोवर्स. शिष्य कोणी जालें तें सुलभ ना. यस. भक्त की फॉलोवर्स की शिष्य. कसं नाही भक्त की फॉलोवर्स कितें तर जालें. सो शिष्य जावपाक ताका रिगरस हें आसा एफर्ट्स आसा, रिगरस ताका परिक्षा पुरो आसा. तांकां 2 रिक्वायरमेंट आसा तुमकां. ते शिष्य स्टेजार पावपाक 2 आसा. एक म्हळ्यार ऑस्टेरिटी म्हणटा पवित्रता. ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्युरिटी ऑफ मायंड एंड प्युरिटी ऑफ बॉडी. म्हणून आहार हें परत घेवं नाका तें म्हणटा कारण. प्युरिटी ऑफ मायंड म्हळ्यार हें लोभ गीत तें परत आसपा तें परत वचका. लोकां वयर मत्सर शिकयत म्हणल्यार बुद्धी तें परत येवच्यान. वी आर नो बडी टू टीच. ताका शिकयता एकलो आसा. पयलो लोकांक शिकयता एकलो आसा. आमी कोणाक शिकोवपाक म्हूण. आमी शिकता मस्त आसा. मस्त आसकिना म्हण हांगा बसले तुमी. शिकतास म्हण हांगा बसले न्ही. शिकयले आसल्यार उर नाशिल्लें. आतां हांव शिकल म्हणून गुरू म्हळ्यार हांगा नाका वच तुमी. सो जो पर्यंत तुमी शिकता आसा तुमी हांगा बसका. सो मस्त शिकता आसा न्ही लायफान तूं. आनी आमी कोणाक शिकोवची आवश्यकता ना. कसो म्हळ्यार तुमकां हय खंयच्या हां तुमी आतां कशें करता की म्हळ्यार 2 रिक्वायरमेंट्स आसता तुमकां. एक म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार इंटरनल एंड आउटर प्युरिटी. न्हांवचें घेवचें तें बरें आउटर जालें. इंटरनल म्हळ्यार मन शुद्ध उरता आमगेलें. आत्म शुद्ध उरता. सेकंडली मन केन्ना प्रसन्न वदन म्हणटा ती. कशें उरता? प्रसन्न चित्त. जाल्यार तुमगेलें तशें उरना. माणसेक 3 कळ म्हणटात. सकाळीं सांज चेडवावरी कुमारिका. मध्यान प्रौढ सुवासिनी म्हणटा आनी सांजे मांतरशें दिसता. हे 3 जालें माणसेक. आमकां 24 जाला आसा. तुगेले कितें दिसता आमगेले कडेन आसा. घंटा एक आमगेले तोंडाक. आज काळी बरी दिसता म्हणाले. आनी कशें कितें दिसता म्हणाले. वचता बिचाचे काळी लागीं. तशें आमगेलें मन केन्ना प्रसन्न उरता. कशें लायक म्हणाली मन केन्ना प्रसन्न आसा देव थंय प्रसन्न जाता. देवाले हसत चेडूं आनी तुमगेलें अशें घेया. हसत येवका की रडत येवका तुमगेलें. हसत येवका. तशें देव कसो अपेक्षा करता की म्हळ्यार म्हगेलें चेडूं हसत उरता तेन्ना सुखार उरता. दुख्ख आसलें तेका आमी तें आमगेल्यान दवरून घेवका. एक बेसीक आमचो प्रिंसिपल आसा तो ह्या लायनान तूं आमगेलें सुख दूख आमगे लागीं उरता. कसो उरता? आमगे लागीं उरता. आमी सांगता म्हूण ना. आनी गुरू गोत उरता कळ्ळें. सांगता म्हूण ना. आनी गोतना गेले तकी ते गुरू शक्ती तें काम करता उरता. तें तत्व कशें आसा की म्हळ्यार समटायम्स ताका बशिल्ले कडेन गुरू अनुग्रहान ताका गूण जाता. हें गुरू गोत उरना. म्हणजे कॉन्टॅक्ट तागेले शक्ती उरता उरता नॉट विथ द पर्सन. ते शक्ती ताका काम करता उरता. तर तें प्रॉब्लम सॉल्व जाता गेलें. ताका कसं येवजलें काम पुरा जाता गेलें. सो विदाउट द नॉलेज ऑफ गुरू गोत नासतना सुद्दां गुरू शक्ती थंय काम करता.
सो ह्या ताजेवर आमी विश्वास दवरलो तर प्रोग्रेस करता आमी प्रयत्न करता. सो कृष्ण परमात्मा माझ्या मी म्हणपलो लोक गोत असं केन्ना कसं करत म्हण कोणाक गोतना डबल ಬಗ್ಗೆ ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ सांगचें ना आमकां. आनी तागेले पयलीं आमी जर पळयल्यार कसं अशें केलें म्हण कोणाक कळना. सो नारद मुनी येवन सांगता हांगा की युधिष्ठिरान राजसूय यज्ञ आयोजन केलें आनी तुका आपयलें ताणें तुगेलें उपस्थित उरता म्हूण. हे श्रेष्ठ यज्ञान तो व्हडले देवता मुनी देवता ऋषीगण पळय येता ती तूं आयले निमित्त 2-3 बेनिफीट आसता ताका. एक म्हळ्यार युधिष्ठीर प्रसन्न जाता, ताका आशिर्वाद मेळटा, यज्ञ यश जाता. सेकंडली आयिल्ले लोक तुगेलें दर्शन जाता, सहज प्रमाणे दर्शन जाता. हे प्रभू तूं साक्षात परब्रह्म आसा. तुगेलें संकीर्तन नामस्मरण मात्र अंतज इवन लोवेस्ट कोण कास्ट आसता तसले लोक पळय पवित्र जाताची. देवा तुगेले कीर्ती समस्त स्वर्ग पातळ सर्व कडेन तुगेले प्रसार जाल्ले आसा. तुका देवा आमी शरण आयले, सर्व जीव तुका शरण आयल्याची. आनी वास्तवीक तुगेले पुरा लील आसा पळय तूं करचें पुरा आमगेले उद्धारक तर आसता म्हण देवा तुवें अवश्य थंय येवका. तुगेलो चिचो सोदर येळया म्हणटा न्ही तशी. आनी तुगेलो एक भक्त तो सादा न्ही तो तुगेलो एक भक्त ताणें अशें आयोजन केलें आनी ताका दिसता मामान येवका म्हूण. मामान ते यज्ञाक येवका म्हण ताका एक आसा सहज आसा आमकां कोण कोण आपयता ती आनी मामान देवान आयले कोणा नाका. सो थंय तागेले अपेक्षा आसा यज्ञा मूलक तुगेलें आराधन करता म्हूण अशें जालें तूं तें अनुमोदन दिवका ताका परमिशन दिवका. पांडवान कसकसन केलें कृष्णालें ओपेक नाशें केन्ना केलें ना. आनी एक तांणी सर्कल खंय म्हळ्यार तें द्यूत क्रिडा आसा पळय आनी कृष्णान एक वेळ विचारलें ताका तूं बशिल्ल्या उठिल्लो म्हाका विचारता आशिल्लो हें कसलें विचारलें तूं म्हाका म्हूण. तुवें जर विचारलें आसलें म्हाका हांव तुका सांगता आशिल्लो नाका म्हूण. तें तागेलें एक टायम. आनी सेकंडली तूं आनीक मिस्टेक केलें तांकां म्हूण. तांचो ऑप्शन आशिल्लें एक तुमी डायरेक्ट खेळका नाजाल्यार तुमी अनेक कोणाक मुखांतर खेळप येता म्हूण. आनी दुर्योधन आसा पळय भारी कपटी आशिल्लो तो शकुनी तांचो एक्सपर्ट म्हूण ताका गोत आशिल्लो. ताणें फर्स्ट म्हळें हांव शकुनी म्हूण शकुनी घेता म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा तुका म्हगेलो उडको सायल ना की तूं कृष्ण म्हगेलो सायड आसा म्हूण कृष्णाक हांव बस करयता म्हळ्यार हें प्रॉब्लम जायनाशिल्लें. सो 2 मिस्टेक केले तुवें. एक म्हळ्यार द्यूत क्रिडाक इन्विटेशन दिलें तेन्ना तूं म्हाका कन्सल्ट करता आशिल्लें. सेकंडली तेन्ना तुका ऑप्शन आशिल्लें तूं खेळना जाल्यार तुगेले तरफेन कोणें खेळयत म्हूण. दुर्योधन खेळना कोण शकुनी आयलो. तशें तूं जाल्यार कृष्ण म्हूण जाल्लें आसल्यार हें पुराय प्रॉब्लम आसूं म्हण हांव म्हणटा तुका म्हळ्यार अशें एक कोण आमगेर जाता. हांवें केलें अशें केलें परत विचारता मेक कोण आसलें निमगे नाशें कितलो घोटाळो जाता पळय कितलो त्रास जाता आमकां. सो आदी पांडव लोक म्हणटा आसता की तुगेलें आमकां आजून जाय तुगेल्या मनांत आसलें आमी हें करताचें म्हूण. आनी तांचो रॉंग ना. म्हालगड्यार आशिर्वाद घेवन म्हालगड्यार आमकां कसं विशय सांगले म्हूण आमकां बेनिफीट आसा लॉस ना तांचो लिपोवचो कशें उरना. आनी देवालें लिपोवचो कसो आमी आनी लिपयता की ताका कळटा तुगेलो संकल्प जाला ताजे कितें सांगल्यार बेटर न्हू आमकां लिपोवन करचें किंता मनान देवा सांगल्यार तांचे तागेले एक आशिर्वाद म्हणलें मेळटा. हे देवा तुगेलें कीत ऑलरेडी स्प्रेड जाल्लें आसा आनी तुगेलें हें पुरा समस्त पावन करचें चरण राजसूय येवका तुवें अशें म्हूण तो आमंत्रण दिता. आतां हांगा लोकांक कशें जालें की म्हळ्यार यादव लोकांक पयलें जरासंधाक काणका म्हूण आशिल्लें हांव यज्ञ मध्ये खंय आयलो
आतां आमी कसं म्हणटा पळय, पयलीं हें जावं मागीर तें करता म्हूण. आतां मस्त लोक म्हणटात आमकां कसं तर सांग तें कर म्हण. तो म्हणटा पयलीं तें जावं मागीर करता म्हूण. म्हळ्यार हांव देवा बरें डिक्टेट करता. पयलीं तें जावं कितें केलें काम मागीर करता खंय तो. तागेली चूक मागीर लोकांनी सांगिल्लें पळय कोण ताका बेजार जाला, कोण कसलें फल मेळना. आनी हांगा कशें लक्ष की म्हळ्यार तो हें हांवें 500 वेळा मातशें हांव केलें, परत करून आनी मेळना जाल्यार कसं जाता तूं. तें लॉस म्हूण तो लागता. सो आदी शुकमहर्शी अशें म्हणटा की यादव लोकांक अशें दिसता जरासंधा पयलीं काडसून घेवन नारद हें प्रस्ताव घेवन आयलो होम कर म्हणून. आमकां जाय तेन्ना तूं जरासंधाक निर्मुलन करचें, राजसूय मागीर. तेन्ना कृष्ण पयलो भितर आसता आनी उद्धवाले म्हणटा पळय थंय मिटींग घेतलें कृष्णान. कृष्ण भारी बुदवंत कळ्ळें, खंय सरकना. खंय सरकला की पळय तो, खंय सरकल ना तो. नरो वा कुंदरा थंय पळयलो तुमी. आनी खंय सरकल ना तो. ते कृष्णाचो उद्धवा म्हणटा, हे कृष्ण उद्धवा तूं सुहृदय आमगेले हितैशी मंत्रालोचन रहस्य तुका गोत आसा आनी तूं आमगेले द्रक आसा तर आमी कसं करता म्हूण तूं सांगता म्हूण. कोण विचारता? देव विचारता उद्धवाक. कसं करता म्हूण तूं आमकां सांगता. तूं कसं सांगता पळय आमी तशें करतात म्हूण. आतां जबाबदारी कोणा पास केली? उद्धवाक. आतां उद्धवाक गोत आसा कृष्ण सर्वज्ञ मुर्ती म्हूण. म्हगेल्या मनान तूं घालतलो तोची. जाल्यार तो कसं म्हणटा देवाले आर्ग्युमेंट कसं करचें म्हूण तो अशें विचार करता. देवा तूं म्हगेलें सजेशन निमगे दिता आसा, विचारता आसा, तुका पयलो गोत आसा. म्हगेल्या मनान कसं तूं गोत आसा, तागेल्या मनान कसं गोत आसा, म्हगेलें कसं विचारता म्हूण. आसूं आतां तुगेलें आज्ञा म्हूण हांव एक्सेप्ट करता म्हूण. हांव तर्क करना तूं तुगेलें आज्ञा म्हूण हांव एक्सेप्ट करता म्हूण तो जायत म्हणटा. आतां उद्धवान कसं केलें, तो बुद्धवंत आशिल्लो तो उद्धव, ताका हेडलो न्ही म्हूण तागेलो तो क्लोज आशिल्लो ताका. श्री कृष्णाचें उतर आयकून महर्षी नारद महर्षील उतर आयकून घेवन सभासदस्य कोण आसा पळय ते पळय. आनी ते 16,000 राज्य न्ही ते कितलें 16,000 की 21 21,000 दिसता. 21,000 राज्याले ते पळय बंदीत जाल्ले. तांगेले पळय अभिप्राय घेवन आज कृष्णालो अभिप्राय विचार करून घेवन हांगा सांगता कोणाले उद्धव हे भगवंता आतां उपदेश ताका दिता. कृष्णाक उद्धव दिता आसा. हे भगवंता तुगेले ते भाचे आसा पळय पांडव, राजसूय योजनान तूं पार्ट घेवं का आनी तूं हेल्प कर का म्हूण नारदान सांगिल्लें करेक्ट आसा म्हूण. आनी तूं कसं ना नारद त्रिलोकाचें तुला कल्याण अपेक्षा करता चलता. ताका पयलो गोत आसा, तागेलें तें सजेशन करेक्ट आसा. आनी वयल्यान देवा तूं शरणागत रक्षक म्हूण तुका बिरुद आसा. तुगेलें कोण येता ताका रक्षण करता, शरणागत रक्षक म्हूण तुका एक बिरुद आसा. सो आमचो कसली चूक ना, तूं रक्षण कर का. 10 दिसांनी ताका पळय यश प्राप्त जालें कोणाक पांडवाक म्हळ्यार युधिष्ठिराक. आनी तेन्ना राजसूय यज्ञ करचें योग्य आसा तसो राजाक चक्रवर्ती म्हणटा ती. सर्व दृश्टीन विचार केल्यार ते पांडवाल यज्ञ ताणें करचें, शरणागत लोकांक रक्षण करचें तुगेलें कर्तव्य. हें पळय जरासंधालें मरणाक अवश्य आसा. हें केलें निमित्त जाता म्हळ्यार जरासंधाक एंड जाता गेलें करचें एक योग प्राप्त जाला म्हूण. हांगा खंयचे आतां 2 अभिप्राय ना. आनी देवा जरासंधाक आमी विजय प्राप्त केल्यार आमगेलो उद्देश सफल जाता. आमगेलो स्वार्थ कांय ना तांचो, एक दुश्ट तो उद्देश सफल जाता. सेकंडली ताणें बंधनान घालता तें राज्य आसा पळय हजारान, त्या बंधनान तुला मुक्त जाताची. थर्डली लास्ट टायम आमी घेतिल्लो आसा 10,000 हॉस्पिटल आशिल्ले जरासंध आनी कोणा युद्ध केलें ताका मारचें येना म्हूण. तूं एकलोच थाका. ताका आनीक ऑप्शन कशें मेळ्ळें ताका समान आशिल्लो भीमसेन मात्र. ताका मात्र तागेलें तितली कॅपेसिटी आशिल्ली काय भीमसेन.
आनी देव कसं करता मिळाली तुगेल मुखांतर जालें सगळें भक्तां मुखांतर तो मध्य येना तुगेल्या जायन जाल्यार तो येता आतां आमगेल्या जायन जाल्यार देव मध्य येता आमगेल्या जाल्यार तो वगीत इंटरफियर करना सो भीमसेनाक ती कॅपेसिटी आसा कोणा जरासंधाक मारची म्हूण आनी तेन्ना कशें जाता जरासंध द्वंद्व युद्ध करता मरे मल्ल युद्ध म्हणटा न्ही तो द्वंद्व युद्ध करून ताका विजय प्राप्त करून घेवका आनी तें सोडून घेवन कितले अक्षोहिणी सैन्य म्हणटा पळय 1000 गोडे 1000 पयर गेले तरी ताका डिफीट करचें जायना कोण जरासंधाक आतां हें कृष्णा पयलो गोत्र आसा आनी जरासंधाल एक गूण आशिल्लो खंय तो ब्राह्मणाल भक्त खंय ब्राह्मणाल भक्त ब्राह्मण कसले विचारता की ना म्हणना खंय कशें कर्णान पळय कर्णान ते कर्ण कुंडल काणलेलें ताका गोत्र आसा ताका कळना देव म्हणून घेवन जाल्यार तें ताणें काणलेलें कितें दान आसा पळय ताणें केन्ना ना म्हणलें हो तशें जरासंधाचें एक गूण आशिल्लें म्हूण आजी तागे लेद्रा वचून भिक्षा मागता आनी कृष्णा गोत्र अशें नाटक म्हणलें आनी देवा भगवंता तुगेले उपस्थितीर हांगेलें युद्ध जावका कोणालें जरासंध आनी भीमसेन आनी मुखार जाल्यार गोच आसता हें उपस्थितीर तें युद्ध जावका तेन्ना भीमसेन ताका मारता आनी डावट ना निसंशय तो भीमसेन ताका मारता तितले कॅपेसिटी आसा आनी वयल्यान ताका कृष्णालें अनुग्रह आसा न्ही कृष्णालो भक्त तो आनी कृष्णान मनान जर आयलें रे कोणाक कांय करचें जायना कृष्णान मनान संकल्प केलो जरासंधाक काडका म्हूण सो हांगा दैवी संकल्प आसा भीमसेन निमित्त मात्र तागेलें बल आसा सर्व लोकल राज्याल पुरा फिक्स्टीज आसा हे प्रभू तूं शक्तिवंत रूपवंत कालस्वरूप देवा सर्व तुगेले शक्ती प्रेरे प्रमाण चलता आसा इवन तुगेले मुखार ब्रह्म रुद्र आसा न्ही तांकां कोणूय न्ही तांकां अस्तित्व तुगेले निमित्त आयलें देवा विष्णू मुखांतर वैष्णवी शक्ती मुखांतर आयलें आनी हे तुगेले शक्तीन जरासंधालो वध जाता आनी भीमसेन नामापुरती म्हूण भीमसेन कसं नामका वाचले म्हणटा न्ही एक्चुअली मारचें तुमी ताका कोणाक मुखार करून भीमसेना मुखार करून आनी अर्जुन केन्ना युद्ध करना म्हणून देवान सिद्ध करून दाखयलें तूं कोणूय न्हय म्हणून करतलो हांव करतलो म्हूण हाणें करचे पयलें परत तांगें लेंडू जालें विश्वरुपान ताणें दाखोवन दिलें तूं करना जाल्यार पळय इट्स ऑलरेडी डिसायडेड म्हूण सो देवा तुमी करना जाल्यार तो करता म्हणून ताणें कसं गेलें की म्हळ्यार हागेले मुखांतर तें पुरा करसून घेतलेलें आसा शंखचुडान मुक्त जाल्लो गोपिका शंखचूड एक प्रसंग आसा न्ही तुमकां मागशी राक्षसा मुक्त जाल्लो गोपिका परत कशी गाण घालता गजेंद्र हस्ती आसा पळय ते मोसल्या मुखांतर जावन ताका स्तुती केल्या गजेंद्र स्तुती म्हणून श्लोक आसा गजेंद्र मोक्ष आसा न्ही स्तुती आसा तेच प्रमाणे शरणागत मुनी शीतलाक उद्धार केल्ले लिला आवय बापाय तूं कारागृहांत मुक्त केल्लें गुणगान पुला करता आसात देवा आनी तुगेले अलौकीक लील पुला सर्व गान करता आसाची हे प्रभू जरासंधाल जर वध केल्यार ताका मस्त प्रयोग आसा मस्त एडवांटेज आसा आतां तो मरचे आसा राजाल पुण्यान निमित्त काही गोतना आसतलें लोक राज्य भितर पुरा धर्मिश्ठ राज्य न्ही तें 1000 लोकांक घालें ताणें की तुगेले पादस्पर्शान तें कळना आमकां एक्चुअली तागेलें पादस्पर्शान देंवचलें तुगेलें पादस्पर्शान आसतलें की तांगेलें पुण्यवशांत आसतलें की राजसूय यज्ञ करताक हें तुगेलें ओपेग मेळटलें तांगे एक पुण्य की हांव घेवट कशें एक योग मेळटलो म्हण देवा हांव खंय करता म्हळ्यार इंद्रप्रस्थाक वचात खंय वचका इंद्रप्रस्थ म्हळ्यार हांगेलें राज म्हणालें पांडवाल राज्य नवीन राज्य न्ही तेन्ना सुनापर आशिल्लें तांणी मागीर ताणें परत भायर गेले नंतर नवीन क्रिएट केलें तें इंद्रप्रस्थाक वच्चें योग्य म्हणून म्हाका दिसता म्हणून कोण म्हणटा उद्धव म्हणटा आतां कृष्णाक इंद्रप्रस्थ वचका म्हण सांगता म्हणून कृष्णान संकल्प केला थंय वच्चें भाग घेवचें परत तागेलें आसा निमित्त मात्र तुमी म्हणटा न्ही तुमी करा म्हण आमकां म्हणटा न्ही पयलीं ताणें केलें तुमी म्हण तो वचना थंय ताणें तागेलें मनाचें तोच करता एनिवे आतां हांगा सांगिल्लें आसा वच म्हणून तो वता सर्व लोकांक ते उद्धवान सजेशन आसा पळय करेक्ट दिसलें हागेलो सल्लो योग्य आसा वास्तवीक तो सल्लो कोणाली कृष्णाली दिली कृष्ण हागेलो मुखांतर ताका दिवस दिता
निर्दोष आशिल्ले खंयचे दोष नाशिल्ले तांचो. देवर्षी नारद यदुवंशाचे कृष्णाले वंशात कोण म्हालगड आसा पळय आनी स्वयं कृष्ण करेक्ट तुगेलें सजेशन म्हणटा, कृष्णच म्हणटा तूं सांगलें योग्य आसा म्हण. बसील परमात थाले ताची वय इंद्रप्रस्थ आमी वचका म्हण. सो कृष्ण आतां रेडी जाला कोणाल्या सजेशना प्रमाणे, उद्धवाला सजेशना प्रमाणे. सो आधी कृष्ण कसं म्हणाली बापेल वसुदेवाला परमिशन घेता, पुतूचे देवाने परमिशन घेवच कसं जाल्यार तिका एक बापय म्हणलें कसं न्ही परमिशन घेता. म्हालगड्यान परमिशन ब्राह्मण लोकांक तें केन्ना हें करनाशिल्लो तो. ब्राह्मण लोकांक परमिशन घेता, तांकां पांय पडटा. इतलें न्ही, उग्रसेन सगळें परवानगी घेता. भावाले व्हड भावाले बलराम सगळे ऑर्डर अण्ण म्हण एकला सगळें आसा अण्णा लेख हें म्हणटाले आमी सजेशन घेवन आनी अण्णा रिस्पेक्ट दिवका गजाल म्हळ्यार आमकां 5 बापय म्हणटा ती तांकां अण्ण केले अण्ण सुद्दां बापय समानच तो. हां सो तागेले एक शब्द घेता, तागेले आशिर्वाद घेता आनी तागेले पुरा 16,000 रांडले ताका. 16,000 रांड पळय सबंद थंय वतात खंय ते इंद्रप्रस्थ गेले राजसूय यज्ञात पार्ट घेवक आनी तागेले सबंद कुटुंब चेडूं आनी थंय परत तागेले अश्व रथ हस्ते परत सांका म्हणना ते पुरा बट्ट घेवन ताजे वयल्यान ते वाद्य हें परत सांका म्हण तागेलो लोटो. सो अलंकृत जावन वस्त्राभूळ आभरणां परत घालून परत चंदायर परत वतात वैभवान ते मिरवणूक वता. तांगे लोटो कोण परत दास सेवक सैन्य परत इंद्रप्रस्थ वतात. सो गांवत कोण कोण आसा ती दास दासी ते पुरा तांगेले टेंट म्हणटा पळय गुडार चादर गिदर मातशें एक दिसान पावना न्ही नित्याक थंय पुरा घेवन घोडे कसकसन मेळटा न्ही मागीर आनी खंयचे तें कोण म्हणटा न्ही तें पुरा रेड्डो आनी कसकसन प्राणी आसा परत घेवन ताजे परत घेवन तांगेले पुरा बिडार घेवन वतात. सो हे छत्र चामर ध्वज वाद्य ही शोभयात्रा म्हणटा न्ही. शोभयात्रा एक प्रकार कृष्णाली चालू आसा. तांतू श्री कृष्णाला समान तशें नारद महर्षी हें आयकून ताका भारी प्रसन्न जाता. कृष्ण भायर सरला म्हण आनी ताका जाय आशिल्लें खरें म्हळ्यार नारद त्रिकाल ज्ञानी न्ही तो. ताका भारी कृष्ण जाता आनी भगवंताच्या दर्शनान ताका पुरा आनंद भरीत जावन दळ उदय येता. आनी नारद मुनी म्हणटा तागेलें काम जालें आतां आपूण येता म्हूण म्हणटात आनी तो कामाक सक्सेस जालें की कृष्णा भायर काडूंक अशें ताका नाजाल्यार तुका कृष्ण वता आशिल्लो जाल्यार नारद मुनी निमित्त मात तशें आमी आतां परत निमित्त मात्र हांगा आमी परत करचें परत निमित्त मात्र आमी परत करचें देवान आमगेर आतां तो देव करचें आमकां तें भाग्य दिलें. तो निमित्त मात्र म्हूण ताका नारदाक कळ्ळें आनी कृष्ण ताका ब्राह्मण प्रिय न्ही तो ताका पूजा करता. नारदाक सेंड ऑफ म्हणटा न्ही तागेले पादपूजा करता नारद मुनीले सकल उपचारान पूजा करून घेवन आनी मागीर उलटा वचून तो नारदाकच नमस्कार करता हो ताका नमस्कार करता आनी नारद कृष्णाक नमस्कार करता. जाल्यार म्हळ्यार सर्व लोकांले आत्मा परमात्मा तो तांकां कसली चूक ना. बट वर्णान कृष्ण क्षत्रिय आशिल्ले निमित्त ब्राह्मण म्हण ताका हें करता ऋषी मुनी न्ही तो. आतां कृष्ण कसं आसता की परिचय कसले जातीन जाता हांगा भावनेन पबरा वयर जायना. आतां कृष्ण क्षत्रीय कुलांत आयले निमित्त क्षत्रीय म्हण ताका परिगण जाता ब्राह्मण परिगण जायना. सो ताका नमस्कार करता ती आनी तशें तो वता आनी कृष्णाल ते दिव्य मूर्ती हृदयान दवरून घेवन तो मुखारी वता आसा. सो आकाश मार्गारी नारद मुनी तागेलो संचार आकाश मार्गच तागेलो नाल्यार भोवना तो मनान पळयता तो मानस पुत्र मानसान काम करता. तेन्ना मुखारी जरासंधाले कोण बंदीत राज आसा पळय एक दुता तागेले धाडटाची आनी ताका वचून सांग म्हण भिवू नाका म्हण. कोण कृष्ण सांगता दुता लागीं भिवू नाका म्हण तांकां सांग आनी तुगेलें मंगळ जाता. जरासंधाक हांव मारस दिता. आतां दूत तागेले आज्ञा घेवन मुखार वता आनी तांकां सांगता शीघ्र कृष्ण परमात्मालें दर्शन तुमकां जाता म्हण. परत खोशयेन वता ती आनी कृष्ण परमात्मालें दर्शनाक परत एंक्शियसली म्हणटा आनी परत वेट करता आसत.
सुकमर्स म्हणटा परीक्षित राजा कृष्ण परमात्मा द्वारकेच्यान भायर सरला आतां इंद्रप्रस्थाक येता आसा आनी मानवाक दुर्लभ आशिल्लें तें दर्शन सहज प्रमाणे युधिष्ठिरा मेळटा सांगा ताका भारी खुशी जाता कृष्ण परमात्मा मोठो कुटुंब समेत येता म्हूण हरशें ताका मेळना तूं म्हाका पळयलें सुदामाक राजपरा कितले दिवसांनी वेट करता आसा दर्शनाक आनी सुदामाक कांय ना सुदामा येता म्हणटची वच धांवन येता तशेंच तें भगवंताले कलिला भारी खुशी जाता कोणाक धर्मरायाक आपल्या राज्याक चलयता आसना म्हूण कृष्ण परमात्मा 3 लोकांचे अधिपती कुडल्या पुरा प्रिपरेशन थंय वाद्य गीत पुरा रेडी गांवचे पुरा लोक वट्टे जाले पुरा शेण घालून पुरा साडयतात रथबीन पुरा रत्न पुरा घालतात थंय ते कृष्णाने वाटेन आनी कृष्णाले ते रूप ताणें आयले म्हण नंतर तागेलें हृदय आसा पळय तें डायल्यूट जालें तें हृदय करगीत म्हणटा न्ही मस्त दीस नंतर कृष्ण आमकां भेट जाता आसा ते हांगा आयले नंतर कृष्णाक तांगेले भेट जालें नाशिल्ली तें कशें एक आत्मीय रिलेशन म्हणटा पळय तें रिलेशनच तें सो तें आत्मीय रिलेशन ताका मनान दुखयलें मस्त दिवस भेट जालें म्हणून आदी तें सौभाग्य म्हाका प्राप्त जालें म्हणून आनी कृष्ण आयला परत परत ताका आलिंगन करून घेता आतां तांचो एक तत्वज्ञान आसा कशें की म्हळ्यार आलिंगन केले निमित्त तुमगेले पाप दोश पुरो वता सो युधिष्ठिराल कसले एक दोश आशिल्ले पळय पाप आशिल्ले कृष्ण परमात्माला ताणें मिठी मारले निमित्त पुरा दोश परिहार जाले आतां युधिष्ठिरान त्या दृश्टीन केलें ना सहज एक प्रक्रिया ती कृष्ण परमात्मा तागेले म्हणून पुरा एक मित्र स्वभाव आसलें देव म्हणून त्या भावना आसाची सर्व प्रकार पाप आनी तागेलें पाप पुरा गेलें परमानंद सागरांचो बुडला कोणाचा धर्मराय आनंद सुद्दांतून येत आसाची शरिरांत पुरा कंपन जालें वायब्रेशन संपूर्ण तत्व विसरला आपणें राज्य म्हणलें कोण धर्मराय लोकवेव्हार विसरला तो ताका एकूच कृष्ण परमात्मा एदर लाभला तदनंतर भीमसेन नकुल सहदेव अर्जुन पुरा येवन ताका नमस्कार घालताची मागीर भगवान श्री कृष्ण परमात्मा आशिल्लो ब्राह्मणा पर नमस्कार करतो ब्राह्मण कृष्णाक नमस्कार करताची जाल्यार कृष्णाक सोबेतला पळय डिसन्सी कोण कोण ब्राह्मण आसा पळय नमस्कार करता मालगड कोण कोण कृष्णाक पळय नमस्कार करता राज्यसभेंत सर्व लोक ताका सन्मान करताची आनी कोण थंय पळय आसा पळय स्तुती करताले ब्राह्मण पुरा ते वाद्य कोण वाद्यता ते पुरा नर्तक पुरा नर्तन करताचे ह्या प्रकार पुण्यश्लोकी श्री कृष्ण परमात्मा शिरोमणी भक्तला इंद्रप्रस्था प्रवेश केला ताणें आनी सर्व लोक कृष्णाला स्तुती करतले प्रत्येक प्रजल तोंडांत कृष्ण कृष्ण पुरा कृष्णमय म्हणटा न्ही पुरा कृष्णमय जालें सबंद इंद्रप्रस्थान तो कृष्णाला स्वदेशी टॉपिक ना एक कृष्ण आयला कृष्ण कितले लागलो कितले दिवस राबता हें पळय कृष्णाले टॉपिक्स बे कृष्ण म्हळ्यार देवालाजी कशें म्हळ्यार सान्निध्य प्रभाव परत विसरता आमी कितलें दुःख आशिल्लें कृष्ण आयले ताजे पयलीं परत तांगेलें दुःख आशिल्लें तांकां आनी कोणाचें आतां कृष्ण आयले नंतर दुसरें टॉपिक ना पुरा लोक कृष्णालेंची आराधन करता जाची आनी सर्व लोक आसा पळय कसलें की कोण आमकां दृश्य प्राप्त जालें न्ही पुरा भांगर गिंगर घालून घेवन पुरा हें म्हणटा न्ही सुगंध द्रव्य पुरा घालून घेवन अलंकार जावन कृष्णाला वाट पळयता आसा